नमस्कार. कोंकणी भाशेच्या दोन लिपयां इतिहास आम्ही ह्या व्हिडिओच्या पयले वांट्यात उस्तून पळयलो. हो इतिहास पळयतना आनीक एक लिपी भितर येताली तिजो उल्लेख व्हडलोसो जालो ना आनी हरशीं बी जायना. केन्नाय जेन्ना 5 लिपी म्हणटात कोंकणीच्यो तेन्ना हे सवे लिपीक विसरतात. पूण ताच्या आदीं आनीक एक गवाय आसा. पुर्तुगेज गोंयांत पावले तेन्ना गोंयकार कोंकणी भास देवनागरी लिपयेंत बरयताले हाजी गवाय आसा. आनी ही गवाय कशी मेळटा? इतिहासांतल्यान मेळटा. 1510 वर्सा पुर्तुगेज पावले. 1540 वर्सा तांणी धर्मांतराचें धोरण चालीक लायलें. तेन्ना कितलींशींच हिंदू कुटुंबां गोंय सोडून गेलीं आनी तातूंतलीं कांय कुटुंबां कर्नाटकांत राबितो करून रावलीं आनी कांय कुटुंबां केरळांत वचून रावलीं. मागीर 20 वर्सांनी इन्क्विजिशनाची स्थापना जाली. गोंयांत इन्क्विजिशन आयलें आनी तें आयलें तें जे क्रिस्तांव जाल्ले गोंयकार तांचे पासत. मुळांत ते हिंदू पासत नाशिल्ले. त्या इन्क्विजिशनाचे भिरांतीन आनी मराठ्यांच्यो आगळिको जाताल्यो गोंयचेर. ह्या दोनूय कारणांक लागून क्रिस्तांव कुटुंबांय वचून कर्नाटकांत रावलीं. म्हणटा त्या काळांत कर्नाटकांत भोव करून मंगळूर आनीक सरभोंवतणच्या वाठारांत हिंदू गोंयकार आशिल्ले आनी क्रिस्तांव गोंयकारूय आशिल्ले. हे गोंयकार सुमार 250 ते 300 वर्सां कोंकणी देवनागरी लिपयेन बरयताले. दोगूय जाण हें लक्षांत धरपाचें. धर्म बदलिल्लो पूण संस्कृताय बदलूंक नाशिल्ली. आतां हाजी गवाय आसा? हय, गवाय आसा. आनी ती गवाय स्पश्ट बरोवन मेळटा तिरायत मनशा कडल्यान. त्या वाठारांत एक इटालियन पाद्री वावुरतालो. फादर एंजलस फ्रांसीस झेवियर माफे हें ताचें नांव. तो ह्या कोंकणी लोकां मदीं वावुरतालो आनी तातूंत क्रिस्तांव लोक आशिल्ल्यान थंय ताजो संबंद येतालो. थंय ताका कोंकणी भाशे विशीं एक उत्सुकताय, एक कितें आसा तें समजून घेवपाचो प्रयत्न ताणें केलो. ताणें अभ्यास केलो भाशेचो आनी 2 पुस्तकां बरयलीं. एक इंग्लीश कोंकणी शब्दकोश डिक्शनरी आनी एक कोंकणीचें व्याकरण. ताचें इंग्लीश नांव ताणें दिलें अ कोंकणी ग्रामर. आतां हो इटालियन पाद्री, पूण जशें गोंयांतूय बी कांय पाद्री कोंकणी भास शिकले आनी तांणी बरयलें, वो व्याकरण रचलीं, शब्दकोश रचले, तेच भशेन ह्या मनशानूय तो वावर कर्नाटकांत केलो. आनीक अ कोंकणी ग्रामर हें जें ताजें पुस्तक आसा तातूंत तो जें कितें सांगता ती गवाय. फादर माफेचें कोंकणी ग्रामर म्हणटा तें हें पुस्तक.
पुस्तक उजवाडाक आयलां 1882 वर्सा 1882 इतलें फाटलें पुस्तक हें. हांगा सुरवात करतनाच तो कितें म्हणटा तें खूब म्हत्वाचें. फादर माफे बरयता पयल्याच चॅप्टराचो हो पयलो पॅरेग्राफ. The Konkani language was formerly written with the alphabet called Bala Bhasha or Nagar. बाल भाशा न्ही, बालबोध. तेन्ना देवनागरी लिपीक बालबोधूय म्हणटाले आनी नागरय म्हणटाले, ती देवनागरी. परत वाचता. The Konkani language was formerly written with the alphabet called Balbodh or Nagar. Sometimes it was written with the Modi alphabet, which is the Marathi alphabet. मराठीच्या आधी मोदी ही एक लिपी आशिल्ली, आतां मागीर ताणें ती सोडून दिल्या. नाव, हें नाव म्हणटा तें म्हत्वाचें. नाव द कॅनरीज alphabet is generally used, म्हणजे कन्नड लिपी. And although it does not express all Konkani sounds, yet it is better adapted for this than the Latin alphabet. म्हणटकच हातूंत दोन मुद्दे आसात. फादर माफे जें कितें सांगता तातूंत दोन मुद्दे आसात. एक मुद्दो, आदी ही कोंकणी भास देवनागरी लिपयेंत बरयताले. आतां कन्नड लिपी वापरूंक लागल्यात. आतां हें आतां म्हणटा तें केन्ना? 1882 पुस्तक उजवाडाक आयलां, 1882. म्हणटकच समजुया एक 40-45 वर्सां फाटीं गेले तर 1850 जाता, 1850 जाता. तें जर आतां म्हणटा तें धरलें 1850, जाल्यार ताजो अर्थ असो जाता की हे जे गोंयकार गेल्ले थंय ताजे उपरांत सुमार 300 वर्सां ते देवनागरींतल्यान कोंकणी बरयताले. पूण समजुया हे आतां म्हणटा तें आमी 1800 धरलें, 82 वर्सां कन्नड लिपी वापरतात अशें फादर माफे म्हणूंक सोदता अशें धरया. जाल्यार हे जे लोक सादारण 1550 वो 1560 1570 अशे गेल्ले, ते 1800 मेरेन म्हणजे सुमार 250 वर्सां नागरी लिपयेंतल्यान कोंकणी बरयताले. मागीर पिळग्यो बदल्ल्यो, नव्यो पिळग्यो कन्नड शाळांनी शिकूंक लागल्यो आनीक देवनागरी कडलो संबंद पयसावलो आनी ताका लागून मागीर तांणी ही कन्नड लिपी वापरपाक सुरवात केली. म्हणटकच ही एक गवाय की जे गोंयकार गोंयच्यान वचून कर्नाटकांत राविल्ले ते कांय थंय वचून देवनागरी शिकले नात, कारण थंयची भास कन्नड, तिची लिपी बी कन्नड, द्राविडी भास. म्हणटा ते हांगच्यानच ती घेवन गेल्ली आसूंक जाय. हाजो अर्थ त्या वेळार हांगा गोंयांत देवनागरी लिपींतल्यान कोंकणी बरयताले आसूंक जाय, हें सादें कॉन्क्लुजन. मागीर केरळांत वचूं येता. फुडें केरळांत वचून कितलींशीं हिंदू कुटुंबां रावलीं. थंय क्रिस्तांव कुटुंबां पाविल्ल्याचो उल्लेख मेळना. आनी मागीर एक थंय अशी एक घडणूक घडली जी खूब म्हत्वाची. कोचिनांत डचांची व्यापारी केंद्र आशिल्लें आनी एक डच गव्हर्नर आशिल्लो हेनरिकीस व्हान रीड ह्या नांवाचो. ताका मलबारांतल्या, मलबार म्हणटाले ते त्या वाठाराक, म्हणजे आमच्या वेस्ट कोस्टाक, थंय वखदी झाडां जीं आसात ताजे विशीं
ताका खूब क्युरियोसिटी जाली. तांचें म्हत्व ताणें पळयलें, वखदा खातीर ती कितली बऱ्याक पडटात तें पळयलें आनी ताणें एक मोठो प्रोजेक्ट तयार केलो. आनी तो प्रोजेक्ट असो की जाणकारांक, वखदी झाडां वळखुप्यांक वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी धाडपाचें आनी थंयच्यान झाडां, पाळां, मुळां, फळां, पानां हीं सगळीं एकठांय करून कोचिनांत हाडपाचीं. मागीर एक फादर मॅथ्यू म्हणटा ताका ताणें नेमिल्लो तांचीं चित्रां काडपाक. झाड आसत जाल्यार झाडाचें चित्र, पान आसत जाल्यार पानाचें चित्र, पाळ आसत जाल्यार पाळ मुळाचें चित्र. आनी थंय तांचें नांवां वर्णनां दिवप. हो प्रोजेक्ट म्हळ्यार 12 खंडां. नांव ग्रंथाचें हॉर्टस इंडिकस मलबारिकस. हालीं ताका मलबारिकस म्हणटा तें सोडटात आनी हॉर्टस इंडिकस हेंच उतर वापरतात. 12 खंडांचो हो ग्रंथ ताणें तयार करून घेतलो 4 भाशांनी. मूळ भास लॅटीन, मागीर कोंकणी, मल्याळम आनी अरेबीक. आनी पुस्तक तयार करता आसतना प्रत्येक वखदी झाडाचें वा पानाचें चित्र दिलें. 4य भाशांतल्यान ताजें नांव बरयलें आनी ताजी म्हायती दिली, तें कसलें वखद आनी कित्याक बऱ्याक पडटा म्हणटा तें. आनी हीं 12 खंडां एम्स्टरडमाक छापलीं लॅटीन भाशेंत. मागीर केरळ विद्यापिठान ताजें कोंकणी अणकार केलो आनीक तें छापून काडलें, पूण तेंय बी आज विकपाक मेळना. पूण ग्रंथालयांनी मेळटा आनी मूळ पुस्तकाची एक प्रत सरकारान थंय सांबाळून दवरिल्ली आसा केरळांत, ती पळोवपाक मेळटा. आतां गजाल आसा ती अशी, हें सगळें काम जें आसा, झाडां जमोवपाचें, तांचीं चित्रां काडपाचें, तांचें वर्णन करपाचें, हें करपाक तांणी 4 मनीस नेमले सुपरवायज करपाक. तातूंतले 3 आयुर्वेद पंडीत गोंयच्यान जे गेल्ले तांचे लोक, कोंकणी पंडीत, आनी एकलो मल्याळमांतलो. सगळो वावर जातकच ह्या 3 जाणांनी, कोंकणी पंडितांनी, जांचे पुर्वज गोंयच्यान गेल्ले, तांणी कोंकणींतल्यान सर्टिफिकेट बरयलें की हो सगळो वावर आमी सुपरवायज केला आनी तो वेवस्थीत जाला, सारको जाला अशें सर्टिफिकेट आमी दितात. मल्याळी जो पंडीत आशिल्लो ताणें मल्याळमांत आपलें वेगळें सर्टिफिकेट बरयलें. तशेंच आतां हे सर्टिफिकेट जें बरयलें तें 3 आयुर्वेद पंडीत म्हळ्यार आपू भट, विनायक पंडीत आनी रंग भट, हीं तांचीं नांवां सकयल सयो आसात. आनी तांणी जें बरयलां तातूंत भितर तारीख आसा, ती तारीख आसा, वर्स आसा 1676, 1676. हें सर्टिफिकेट कोंकणी भाशेंत आसा आनी देवनागरी लिपयेंत आसा. केरळांतली खबरी. आतां पळयात, ते केन्ना गेले आसूंक जाय? धर्मांतर सुरू जातकच आपलो धर्म सांबाळपा खातीर ते गोंय सोडून गेले. म्हणजे सादारण 1540 ते 50 हाजे मदीं. हें सर्टिफिकेट आसा तें 1676तलें. आनी 1676 म्हणजे 125 वर्सां उपरांतचें. 84 वर्सां तांणी कोंकणी भास देवनागरींतल्यान सांबाळून दवरली, ही गवाय हातूंत मेळटा. जर केरळांत वतकच तांणी देवनागरी लिपी सोडिल्ली
जाल्यार ते मल्याळम भाशेंत बरयतले आशिल्ले आपले सर्टिफिकेट. तें तांणी करूं ना. एक आपले भाशेचो मोग आनी अभिमान आसूं येता ताचे फाटल्यान, आनी चाल रीत आसूं येता तांची की जी सर्टिफिकेटां ते दितात ते कोंकणी भाशेन देवनागरी लिपयेंत दितात. म्हणटकच केरळांतली गवाय, कर्नाटकांतली गवाय आमकां फादर माफेच्या पुस्तकांतल्यान मेळटा. आनी केरळांतली गवाय त्या डच गव्हर्नरान तयार करून घेतिल्ल्या पुस्तकांत मेळटा. आतां हें सर्टिफिकेट 1776 1776 आनी ग्रंथाची पयली व्हॉल्यूम एम्स्टरडमाक पब्लीश जाली 1778 1678 1678 म्हणजे 2 वर्सांनी. आनी मागीर एक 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 येत रावन त्यो 12 व्हॉल्यूम्स जाल्यो. जे सर्टिफिकेटाची गजाल हांव सांगतां तें सर्टिफिकेट हांगा चौकटींत आसा. आतां बारीक आशिल्ल्यान आनी फटो उरफाटो येता आशिल्ल्यान तें वाचूंक मेळचें ना. पण कोणाच्याय हातांत हें पुस्तक मेळ्ळें जाल्यार तें सारकें वाचूंक येता. कोंकणींत आसा आनी देवनागरी लिपयेंत आसा. म्हणटा हाजे वयल्यान एक कॉन्क्लुजन काडूं येता की हे गोंयकार जेन्ना गोंय सोडून गेले तेन्ना कोंकणी देवनागरी लिपयेंत बरयताले. म्हणून तांणी तें थंय वचून पसून कोणें 86 वर्सां आनी ताजे फाटल्यानूय कितलीं वर्सां तांणी ती सांबाळ्ळी हाचो इतिहास आमकां मेळना. कर्नाटकांतल्या लोकांनी 250 ते 300 वर्सां सुमार सांबाळ्ळी म्हणपाचें फादर माफे सांगता. म्हणटकच ही लिपी ते घेवन गेले आनी थंय तांणी कांय वर्सां ती सांबाळ्ळी. हाजे वेल्यानूय एक आमकां गवाय मेळटा की गोंयांत ती लिपी चलताली. आतां तिसरी लिपये कडेन येवया. जे तिसरी लिपयेचो व्हडलोसो बोवाळ जायना. ती तिसरी लिपी म्हळ्यार कंदवी. कन्नड लिपीची पोरणी लिपी, कन्नड भाशेची पोरणी लिपी. आनी भोव करून कदंबाची राजवट जेन्ना हांगा 300 350 वर्सां चल्ली त्या काळांत ती लिपी हांगा आयली आनी ती गोंयांतूय बी चलूंक लागली. इतिहासांत अशेंय मेळटा की गोंयांत एका वेळार दोनूय लिपयो चलताल्यो. देवनागरी चलताली आनी कांय लोक कंदवी लिपयेंतूय बरयताले. आतां 17व्या शेंकड्यांत सुमार 10 युरोपियन पाद्रींनी कोंकणी भाशेंत बरयलें. धार्मीक साहित्य तें सगळें, पूण बरयलें. कोंकणी भास शिकले ते आनी तांणी बरयलें आनी ती पुस्तकां मागीर छापखान्यांत छापूनय आयलीं. ह्या 10 जाणां मदल्या एकल्याक सोडून हेर सगळे जाणांनी रोमी लिपी वापरली. जी सुरवात फादर थॉमस स्टिफन्सान केल्ली तीच परंपरा हेरांनी बी चलयली आनी रोमन लिपींतल्यान हें धर्मीक साहित्य तयार केलें. एकलोच पाद्री जो एक देशी लिपी शिकलो आनी ती देशी लिपी म्हळ्यार ही कंदवी. आनी ते कंदवी लिपींतल्यान ताणें एक पुस्तक बरयलें. पूण तें छापून येवंक ना, कारण तो टायप नाशिल्लो. ते टायप गोंयच्या त्या छापखान्या कडेन नाशिल्ले. तांचे कडेन एकच टायप आशिल्लो, तो फक्तच रोमन लिपींतल्यान छापपाचो. हांगा म्हाका उगडास जाता फादर थॉमस स्टिफन्साचो. फादर स्टिफन्साक आपल्या क्रिस्त पुराणा वेळार तें देवनागरी लिपयेंतल्यान छापिल्लें जाय आशिल्लें. ताणें जायतो प्रयत्न केलो की देवनागरी लिपयेचे खिळे तयार करचे आनी तातूंतल्यान तें छापचें म्हणून. तें कांय काळ आडावन पसून दवरलें,
छापूंक धाडलें ना. पूण प्रयत्नय जालो पूण तें फुडें घडोवंक पावलें ना. 2 पाद्री तें काम करी, तातूंतलो एकलो पयलीं संवसाराक अंतरलो, मागीर थोड्या तेंपान दुसरोय अंतरलो आनी तें खिळे करपाचें काम थांबलें. ताका लागून फादर थॉमस स्टिफन्साची ती इत्सा पूर्ण जावंक पावली ना. म्हणटकच ही जाली तिसरी लिपी. आतां आनीक 3 लिपयांचो प्रश्न उरता. तो असो आनी तो थोडोसो आयलो भितर, हांवें सांगलां तातूंत, देखून हांव तें चड लांब सांगचो ना. जीं कुटुंबां जावं हिंदू जावं क्रिस्तांव कर्नाटकांत वचून रावलीं, तांणी कांय काळ देवनागरी चालू दवरली आनी मागीर फुडले पिळग्यांनी कन्नड भाशा शिकतकच कन्नड लिपी वापरपाक सुरवात केली. ती आज मेरेन चलता. कन्नड लिपींतल्यान नेमाळी चलतात, कन्नड लिपींतल्यान कोंकणींत पुस्तकांय उजवाडाक येतात. म्हणल्यार आज पसून कन्नड लिपी कर्नाटकांत चलता, कोंकणी पासत. म्हणटकच हे तरेन कन्नड लिपी आयले. हे इतिहासाचे अपघात, हे इतिहासाचे एक्सिडंट्स, हे कोणें मागून घेतिल्लें न्ही, वो आपशींच आयिल्लें न्ही. हे अपघाताक लागून हो लोक कर्नाटकांत पावलो, थंयच राबितो करून रावलो आनी ताका लागून मागीर कन्नड लिपी वापरूंक लागलो. हे भाशेन कन्नड लिपी आयली. अशेंच घडलें केरळांत. केरळांत जो वचून लोक रावलो तातूंत क्रिस्तांव लोक नाशिल्लो, ते सगळे हिंदूच. आनी कांय वर्सां हांवें आतां सांगलां तशें 100 मिनिमम, पूण ताजे परसय मागीर फुडें तें चालू उरलां आसूं येता. तांणी देवनागरी वापरली आनी मागीर खंयच्या एका पावंड्यार नवे पिळगेन मल्याळम वापरपाक सुरवात केली आनी ते पासत मल्याळमांतल्यान कोंकणी बरोवप जालें. थंय बी तेन्ना त्या काळांत नेमाळी चल्ली, पुस्तकांय उजवाडाक आयलीं आनी ते लोक मल्याळम लिपी वापरूंक लागले. मागीर निमाणी लिपी 6वी ती पर्सो अरेबीक, जे लिपींत उर्दू बरयतात, ती लिपी. ती कशी आयली जाल्यार भटकळ आनी सरभोंवतणचे वाठारांत एक मुसलमान कम्युनिटी आशिल्ली, जिका नवायत मुसलमान म्हणटात, अजून म्हणटात. आनीक हे कोंकणी उलोवपी लोक. आनी हो कोंकणी कसो उलोवंक लागलो तर अरब व्यापारी येताले. त्या व्यापाऱ्यां कडेन कोंकणी बायलांचो संबंद आयलो. घडये तांचे भितर लग्नाय जालीं, भुरगीं जालीं. ती कोंकणी उलोवंक लागलीं. कित्याक व्यापारी येताले ते कांय हांगाच रावनाशिल्ले, ते येताले थोडे तेंप आनी वताले. हांकां जल्म दिवन वाडयलीं ती आवयांनी, आवय कोंकणी. आनी देखून ते उलोवंक लागले कोंकणी. पूण मागीर जेन्ना कोणें तरी बरोवपाक सुरवात केली, ती पर्सो अरेबीक लिपीन सुरवात केली. म्हाका उगडास जाता, एक 50 वर्सां आदीं मुंबयच्यान 2 जर्नल येताले ते लिपींतल्यान कोंकणींत. आनी केन्नाय कोणूय पुस्तक उजवडायतालो, कित्याक ती कम्युनिटी ल्हान, खूब ल्हान, चड लोक न्हय तो. अशे रितीन पर्सो अरेबीक लिपी आयली. म्हणजे देवनागरी, रोमी, पर्सो कंदवी, कन्नड, मल्याळम आनी ही पर्सो अरेबीक, अश्यो 6 लिपयांनी कोंकणी बरयल्ली मेळटा. पूण आज 6 लिपयो आसात? ना. कांय लोक म्हणटात 5 लिपयो आसात. कोर्टांत पसून कांय लोक गेल्ले की साहित्य अकादमीन 5 लिपयांक मान्यताय दिवची म्हणून. सत्य कितें आसा तें पळयनासतना गजाल अशी की त्या 5 एका काळार 5 लिपयो वापरताले, ही गजाल खरी. पूण ही खबर 50 वर्सां फाटली. मागीर कितें जालें
केरळांतल्या लोकांनी एक निर्णय घेतलो, एक थारावणी घेतली की कोंकणी भाशेची लिपी देवनागरी तीच घेवन आमी हांगा आयिल्ले. मागीर आमी आतां मल्याळम भाशेची लिपी वापरतात. हें सारकें न्हय. तेन्ना आतां आमी हाचे फुडें फकत देवनागरी वापरची. आनी तेन्नाच्यान तांणी मल्याळम लिपी वापरप थांबयली. आयज केरळांतल्यान जें नेमाळें भायर सरता वो जीं पुस्तकां उजवाडाक येतात तीं सगळीं पुस्तकां देवनागरी लिपयेंतल्यान उजवाडाक येतात. म्हणटकच मल्याळम लिपीचो उपेग हो थांबला. आज न्ही, एक 40-50 वर्सां आदीं. पर्सो अरेबीक लिपीचें कितें जालां? हांवें सांगलें तशें आदींच ती ल्हान कम्युनिटी ती आज फापसल्या. आज न्ही, कितलींशीं फाटलीं वर्सां ती फापसत आसा. फापसता म्हणजे कितें? थोडो लोक उठलो दुसऱ्या शारांनी रावंक गेलो, थोडो लोक देशा भायर गेलो, गल्फांत गेलो वो आनी खंय गेलो. आनी ल्हवू ल्हवू हे वाचपी कोण ना जालो. ते जर्नल जे मुंबयच्यान येताले ते बंद जाले आनी पुस्तकय उजवाडवप बंद जालें. कारण वाचपी जाय न्ही. आनी ते वाचपी एकठांय उरले नात, ते फापसले. आनी ताका लागून आयचे घटकेक पर्सो अरेबीक लिपींतल्यान कांयच छापप वो उजवाडावप जायना. म्हणजे एका काळार आशिल्ल्यो 6 लिपयो तातूंतली कंदबी रोखडीच गेली. पुर्तुगेज आसतनाच भोवतेक ती थांबली. मागीर केरळांतल्या लोकांनी थांबयली मल्याळम लिपीचो वापर किंवा उपेग. आनी ह्या नवायत मुस्लिमाच्या ह्या सामाजीक स्थलांतराक लागून पर्सो अरेबीक लिपी बंद जाली. म्हणल्यार आयचे घटकेक फकत 3 लिपी चलतात. देवनागरी आनी रोमी गोंयांत, देवनागरी आनी कन्नड कर्नाटकांत आनी देवनागरी केरळांत. म्हणटकच ह्या लिपयांचो इतिहास हो असो. तो जर आमी सारको समजून घेतलो आनी जे अपघात आमच्या गोंयकारांच्या इतिहासांत जाल्ले आसात त्या अपघाताचे परिणाम म्हणून जें कितें घडलां तें जर सारकें समजून घेतलें जाल्यार म्हाका दिसता आमचे मदीं वाद जावपाचें कारण ना. आनी ते वाद सोंपचे अशेंय हांव मागतां. इतल्यान हो विशय हांगा सोंपयतां. तुमकां कितें हातूंतलें मान्य जातलें न जातलें हांव नकळो. जालें जाल्यार तें मानून घेवचें, लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगल्यांचें बरें जावं अशें मागतां.